तिसवाडीचो गार्बेज केवळ पणजेचो न्हय, ओल्ड गोंयचो सुद्दां गार्बेज हो ट्रीट केलो वतलो. हांवें शब्द ट्रीट वापरला, डंप न्हय, कारण काही जाणांक बेठोच भंय दिसता गार्बेज म्हणलो की. आनी म्हणून म्हजी विनंती आसा, हांगा सरपंच आसा, हांगा चर्चीचे, देवळाचे आनी मशिदीचे प्रमुखूय आसा, तांच्यांनी सगळ्यांत पयलीं आपले कोण जे फॉलोवर आहा तांकां मातशें सालिगांव व्हरचें आनी गार्बेज कशा पद्दतीन कंप्लिटली ना करपाक येता आनी तातूंतल्यान बऱ्यो गजाली निर्माण करपाक येता हे स्वता पळोवपाक तांकां घेवन वचचें. हांवें बाब मडकयकाराक सांगलां की वेवस्था ताणें जाय जाल्यार सरकारा तर्फे किंवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन तर्फे करची, म्हणजे सगळ्या लोकांक स्वच्छताच्या निर्मितीन एक भाग घेवपाक येतलो. कितली वर्सां जाली बांयगिणीच्या कोयरा विल्याच्या प्लांटाचे गिराण सुटना आनी घोडे फुडें वचना. पयलीं पणजे महापालिकेन जमनीवेल्यान घोडे आडावन धरले, आतां ओल्ड गोवाची सरपंच थंयच्या बीजेपी आमदार मंत्र्याची बायलच आवाज काडटा. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार.